मंगळसूत्र घालून फिरले जाल्यार तिका आमचे मिडियाचेर सांगता की एक मंगळसूत्र हे घातले आनी कितें काय म्हणून अशें जेन्ना कळटा महिला विशयी तेन्ना जर आमी हे राज्य जे लोक आतां इलेक्शनाक उबे रावतात तेंच्या हातीन जर दिले जाल्यार आयज कलंगूट मतदारसंघात जाता ते कुसळ गार्डन जाता हे फाल्यां परवरी मतदारसंघात जावपाक उगत लागचो ना म्हणून तुमी ज्यो सगळ्यो महिला आसात जास्ती कुंदाताईन आमकां सांगलेलें आसा की जर आमचो पक्ष येत जाल्यार कशी सुदारणा येवंक शकता आणि जर दुसरी बाजू आसा ही काँग्रेसचो कसो विचार आसा ह्या क्षणांत म्हाका एक ल्हानसो जोगडाचो एक विचार येता तर अशें एक आमच्या समोर ऑप्शन आसा की एक तर काँग्रेस युती नाल्यार एक तर भारतीय जनता पार्टी युती आणि आमच्या भारतीय जनता पार्टी तर्फे मनोहर पर्रीकर आणि काँग्रेस तर्फे दिगंबर कामत तर जो कसो आसा जर भारतीय जनता पार्टीक मनोहर बाबाक 5 वर्सां राज्य चलोवपाक संधी दिली नाल्यार गोंय राज्य इतके ब्युटिफाय एक सिग्निफिकंट जातलें की सिंगापूर म्हणपाक शब्द कमी पडचे ना दुसरी बाजू आसा जर 5 वर्सां दिगंबर कामतीक काँग्रेसीक राज्य करपाक दिलें नाल्यार दिगंबर कामत सिंगापूर विकत घेवपाक फाटीं आसचो ना तर अशा ह्या विचाराच्या वेळाचेर आमच्या माचयेच्या स्थानान हांव स्थान घेवपाक विनंती करता आमचे माजी सरपंच सावळो जोमोंजे आणि विद्यमान पंच बाबा गोविंद नागवेकर आणि सुरेंद्र गांवकर हांकां विनंती करता की तेंच्यांनी माचयेर स्थान घेवचें तर अशा क्षणात आमच्या मध्ये आमच्या मतदारसंघाचे जे आमदार पद भूषवून गोवा विधानसभेचे उपसभापती पद भूषयलेले आसा तेंचो अनुभवय आमच्या ह्या इलेक्शनाच्या क्षणाक भरपूर महत्व आसा तर हांव विनंती करता बाब उल्हास उसनोडकर की तेंच्यांनी आमकां संबोधीत करचें भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्ता मेळाव्यात व्यासपीठार हजर असलेले या मतदारसंघाचे अध्यक्ष विजय चोडणकर आयचे आमचे या मतदारसंघाचे उमेदवार श्री गोविंद पर्वतकर तसंच आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या गोवा प्रदेश महिला मोर्चा अध्यक्ष कुंदाताई चोडणकर आमचे ज्येष्ठ कार्यकर्ते श्री विनायककुमार मंत्रवाली किशोर अस्नोडकर आदले सरपंच सभापती गोविंद नागवेकर अशोक शेट्टी विराज शेंडी भालचंद पोळ तसेच या मतदारसंघाचे अध्यक्ष डॉक्टर सुनीता नागवेकर आणि सुरेन गावकर तसेच हांगा जमलेले सगळे भावांनो आनी भयणांनो पत्रकार बंधू भगिनी आयज आमी हांगा एका मोडाचेर येयल्ले आसा आनी क्रुशल टायमाचेर आमी जमतात त्याच्या पयलीं आमी हांगा ह्या हॉलान कितल्योच सभा कार्यकर्ता मेळावे विजय ह्यो पार्टी आसा त्यो सुद्दां ह्याच मतदारसंघ ह्याच हॉलान आमी हाच्या पयलीं केल्ल्यो आसात आनी म्हाका खूब खोशी जाता 10 वर्सां परना जेन्ना पयलीं हांव आमदार आसलो तेन्नाचे जे आमच्या वांगडा खूब सिनियर जे प्रतिश्ठीत नागरीक आसले आमच्या कडेन सदांच आमच्या वांगडा गव्हर्नमेंट सर्वंट आसतना सुद्दां आमच्या कडेन ते काम करताले आनी आयजूय ते आमच्या वांगडा रिटायर जाल्या उपरांत काम करतात आनी नवीन पिढी जास्तीत जास्त नवीन हांगा यूथ दिसता म्हाका आनी जास्तीत जास्त महिला दिसतात हो खूब जमेचो बाजू आसा एक 4 दीस पयलीं जर म्हणत नाल्यार ह्या मतदारसंघात आमकां कोणूच वाली ना असो एक सूर येयल्लो निवडून येवंकूच शकना फक्त भाऊ येयल्यारूच कितें तरी जातलें अशें प्रत्येकाच्या उतरांसून कळटालें
पूण खासियत आसा भारतीय जनता पार्टीची की जे जरी भितर एकामेका कडेन म्हाका तिकेट जाय म्हटली तरी जेन्ना एकट्या पार्टीत जेन्ना एका मनशाचें नांव फुडें काडलें त्या फाटल्यान सगळे पूर्ण ताकदीन सगळे कार्यकर्ते रावता एक ह्याच्याच बळाचेर आमी सदांच ह्या मतदारसंघात जावं गोंयांत आमी हांगा इलेक्शनां लडयल्या, इलेक्शनां जिखल्या, हांगा आमी पूर्ण ताकदीन गव्हर्नमेंट केल्लें आसा. त्या गव्हर्नमेंटाचे 7 वर्सां पयलीं जेन्ना गव्हर्नमेंट आसलें हांगा तेचो आयजूय लोक प्रत्येक नागरीक प्रत्येक काँग्रेसचे कार्यकर्ते पासून सगळ्या धर्माचे लोक उगडास काडटात. तोच कार्यकर्तो जेन्ना एकदां नांव सांगलें तेच्या फाटल्यान पूर्ण ताकदीन रावतात आनी हीच आमची ताकद आसा. खरें म्हटल्यार आमी खुबशें काम केल्लें आसा. जरी सगळ्या गोंयांत जावं पेपराचेर न येयल्ले लोकांक जरी कळ्ळें ना जाल्यार आमची जी खरी म्हणल्यार गूड आसा जो बूथ आमी सांबाळटात. आमचे नरेंद्र मोदी जेन्ना म्हापशान येयल्ले फाटल्या लोकसभेच्या टायमार तेन्ना सुद्दां तेंच्यांनी सांगलेलें बुथाक स्ट्रेच करा. बुथाचेर जेन्ना काम आसतलें तेन्नाच तुमी इलेक्शनां जिखोवंक शकतले. ओवरऑल खूब व्हडल्यो सभा घेतल्यो, व्हडल्यो मिटींग घेतल्यो, तुमी जिखोवंक शकचे ना. आनी तेचोच पार्ट घेवन म्हणून डिसेंबर म्हयन्यान प्रत्येक बुथाचेर आमी यंत्रणा लायिल्ली आसा. आमचे जे गोविंद पडोळकर आतां कॅन्डिडेट म्हणून डिक्लेअर जाल्ले आसा ह्या तेंका प्रांत पंचायतीचे जे 19 बूथ आसा 19 बुथाचेर तेंच्यांनी प्रत्येक बुथाचेर कमीत कमी 10 कार्यकर्त्यांचो संच ह्या मतदारसंघात लायिल्लो आसा. आमचे उरलेले सुपूर पंचायत आनी सलालूर पंचायतीचे सुद्दां प्रत्येक बुथाचे आमी ह्यो ह्या आसात त्यो लायल्या. कोणीच सदमाचे न्हू आमी खंयच ना म्हणून. थोड्यांक दिसता बीजेपीचे कांय ना मरे आनी खंयचे तरी अपक्ष उमेदवार जावं आनी पयशेवाले येवन पयसून येवन हांगा आमकां खूब व्हडले व्हडले आमिशे दितात आनी लोकांक एकठांय करतात आनी फुगेरे जशे आसतात जो खुबो उलयतात जेन्ना ताका चांचणी लागतली तेन्ना खुबो फुटता तो. आमी तेजे फुगे करिनात. भारतीय जनता पार्टी ग्रासरूट लेवल वयता. ऑर्गनायझींग सेक्टर म्हणटा तो तेचो एक धाचो आसा भारतीय जनता पार्टीचो. आनी आयज हांगा भारतीय जनता पार्टीचो पूर्ण ताकदीनिशी 38 बुथाचेर आमचे कमिटी आसात. आनी त्याच बळाचेरूच आमकां हे फुडलें इलेक्शन आमी लडयतले. तुमकां खबर आसा फाटल्या 16 तारखेच्यान 15 तारखेर पणजे जी यात्रा भायर सरली 16 तारखेर गोंयांत ती फाटल्या फिरोवन जो आमचो नेतो आसा जो मनोहर पर्रीकर खरें म्हटल्यार दिसाचो सकाळी 9 रथाचेर चडटालो रातचो 10 पर्यंत सभा कॉर्नर मिटींग थंय करतालो. 16 दीस तेणी आनी त्या उपरांत 10 जाल्या उपरांत सोंपली मायक बंद जाल्या उपरांत सभा सोंपताल्यो. पूण मागीर सगळ्या कार्यकर्त्यांचे एकत्रीकरण सांग्यासून काणकोणसून वाळपयसून सगळे ताका मेळोन येताले 100, 200, 500 कार्यकर्ते. तांकां सगळ्यांक उतरां दिवन 16 दीस तेणी आपणाचे जे जिवाचे रान केल्ले आसा तेचे फळ आमकां मेळटले हे खात्रीन हांव सांगूंक शकता. म्हाका दिसता आमी जे आतां फाटल्या फाटी जे आमी बुथाच्यो हे लायल्ल्यो आसा जरी हांगा थोडे कार्यकर्ते जर सोबत त्या यंत्रणेन नाचले तेंच्या मनात जर दुगदूग आसा जाल्यार म्हाका दिसता ती दुगदूग सगळ्यांनी आमी काडून उडोवपाक जाय. प्रत्येक बुथाचेर जेन्ना 10, 15, 20 एका बुथाचेर जाल्यार 40 कार्यकर्ते आसात. अशोक किशोर असनोडकर जो बूथ नंबर 3 पळयता 40 कार्यकर्त्याच्या वयर तेचेर बुथाचेर नांवां आसा. हेचो अर्थ कितें तुमी सदमा. वयल्या वयर पयशे वाटले वयल्या आतां आमचे पंचायतीन सांगलेलें आसा कशे पयशे वाडटात कशे महिला मोर्चाचे ग्रूप करतात तांकां पयशे दितात ते आयजूच दितले. फाल्यां इलेक्शन जालें काय ना गुठले उठयतले आनी आपणाच्या खंयच्या तरी घरा वयतले आनी खंय वयतले. आनी थोडे कार्यकर्ते हांगा गोंयांतूय रावचे ना तितको तेंचे कडेन पयसो आसा. तुमकां आमकां हांगरूच रावूंक जाय हांगरूच आतां एकामेकांची तोंडां पळोवंक जाय आनी हांगरूच आमकां जीवन जगोवंक जाय. पूण हांगाले आयज काँग्रेसचे जे नेते आसात तेंच्यांनी इतके पयशे केल्ले आसात. आतां म्हटलें हांगा सिंगापूर सुद्दां घेवपाची हांगाल्या गोंयच्या मिनिस्टरांची ताकद जाल्ली आसा. हेचो अर्थ कितें तुमी सदमा. जे आमिशे दितात तांकां आमी बरें पडटलें काय कितें. पूण आमची जी भितरली पटांची जी बुथाची जी कमिटी आसात ताका जर आमच्या आनीक नवीन जर रिटायर्ड म्हाज्या हिशपान ह्या परवरी मतदारसंघात मॅक्झिमम